म्हज्या चॅनलाक परत तुमकां हांव स्वागत करता। आज हांव तुमकां रोविनास फिश फ्राय मसाला यूज करन मसली बसची रीत दाखोवन आसा। मसली कान घेतना केदाळे फुल तांबडे आसा की म्हण पळयचे। फुल तांबडे असल्यार ते फ्रेश आसा म्हण अर्थ। पयले मसलेचे पाकाटे आमी काडया। ह्या मसलेचे नाव शंकरा या आमी हांगा गांवांत मदमल मीन म्हणटा। तशेंच इंग्लिशान ताका पिंक पर्च म्हण सांगतात आनी महाराष्ट्रा या मुंबई हाका राणी फिश म्हण सांगतात। सडावत जावन गांवांत आमी थोडे सिलेक्टेड मसल्यो मात खावचे, तांतू ही मसली खावची बारी अप्रूप। पूण हांव बेंगलोर आसतना आमकां बरी मसली मेळनातली, अशें जाल्ल्यान म्हाका एक पटी ही मसली ट्राय कर म्हण मसली विकतल्यान सांगले आनी हांवें घरा हाडून ती ट्राय केली आनी मस्त टेस्ट आसली। हांगा तुमी पळयतात म्हज्या हातांत आसचें टूल, खवळां काडचें टूल, आंतू खवळां काडूंक मस्त इजी आनी पुरा खवळां बरें करून काडयेत। मसली नितळ करूंक हांवें एक कटिंग प्लायरी सेपरेट दवरला। पाकाट्या कडेन थोड्या पटी आमकां मस्त हार्ड आसता आनी ते कट करूंक जायना। थोड्या पटी गलपुटां कट करतना तेंय आमकां कट करूंक जायना सुरयेंत, कोयतेंत या कात्रींत। सो त्या दाळा इल्लेशें ह्या कटिंग प्लायरांत कट करन उपरांत सुलभ जावन कट करयेत। हांव मसली नितळ करचे व्हिडिओ तुमकां कित्याक दाखयता म्हण तुमी चिंतून आसूंक पुरो। सगळ्यांक आमकां मसली नितळ करूंक गोत आसा, पूण थोड्या पटी थोडी बिगिनर्स आसतात, तांकां मसली घरांत कशें नितळ करचें म्हण कळीत आसना। सो त्या खातीर हांव मसली नितळ करचे व्हिडिओ काडलो। म्हणजे पयलें हांवें सुमार मसल्यांचे नितळ करचे व्हिडिओज हांवें काडलात डिफरंट मसल्याचे। सो ते म्हज्या यूट्यूब चॅनलार आसा आनी ह्या पेजांत ती आसा। सो ते तुमी सर्च करन तुमी पळोव येता आनी हांव ताजे लिंकी तुमकां डिस्क्रिप्शन बॉक्सान दिता। मसलेक मसालो बरो वडीचे जाल्यार ह्या रितीन कारवाणां घालची आनी उपरांत तुमकां जाय जाल्यार इल्लेशें मीठ घालून दवरचें। सडावत हांव पुरा मसली मीठ घालून दवरता, पूण ह्या मसल्याक गरज ना। ही मसली मस्त रुचीक आसता, तर कसं हाका पयलें मीठ घालची गरज ना। आता मसालो तयार करया। 3 मेजा कुल्यार रोविनास फिश फ्राय मसाला, 1 कुल्यार मीठ या तुमच्या रुची प्रकार मीठ घालयेत। उपरांत 3 मेजा कुल्यार आमसाणीचे उदक। आमसाणीच्या उदका बदलाक तुमकां लिंबोळी पिळून घालयेत, तशेंच शिरकोई घालयेत आनी उपरांत 2 कुल्यारां आले लसणीचो पेस्ट। हे सकड बरें करून मिश्रण करचें। तयार केल्लो मसालो आता मसलेक सरवचें बरें करून आनी एक 30 मिनिटां म्हणी ते मॅरिनेट करचें। मॅरिनेट करूंक फ्रिजान दवरल्यार मसली बरी मसालो वोन काडून घेता आनी बरें मॅरिनेशन जाता। हांवें सडावत मसली घरास नितळ करची। एक पटी मसली नितळ केल्या उपरांत ती परतून फ्रिजांत दवरी नाकात, ताजी रूस चलता। जर तर तुमी भायर तावन मसली नितळ करून हाडटात जाल्यार आनी तुमकां तेच दीस रांदूंक ना जाल्यार त्या मसलेक इल्लेशें मीठ आनी हळदी पिठो घालून मॅरिनेट करून दवरा, नातल्यार मसलेचे रूस आनी फ्रेशनेस चलता। मसली भाजूंक हांवें तेल तापोवंक दवरलां आनी आतां मसली हांव दोनी कुशींनी बऱ्या रितीन रोस्ट करून भाजता। तुमी येदोळ मिसर ही मसली टेस्ट करूं ना जाल्यार एक पटी हाडून टेस्ट करून पळया आनी कोणे सकट ही मसली टेस्ट केला, तुमकां कशी लागली म्हण म्हाका कमेंट्सांत सांगा। म्हजो व्हिडिओ तुमी पळयल्ल्या खातीर तुमकां सर्वांक देव बरें करूं।